मुकेल वोड जिवेशी मारुनाए नियालाक आदार 35 पिरायेंचे चोडू आपल्या जिविताची कोता सांगता। हांव यूके असलोल्या चेड्या लागी लग्न जावचे आसले। हांव गरीब देखून ताणे म्हाका जायते भांगर आनी हेर वस्तू घेतल्यो। ही गजाल हांवें म्हज्या कास इश्टांक सांगली। तांणी म्हज्या नवऱ्याक मॅसेज करून हांव दुसऱ्या चेड्यां बरोबर भोंवता आनी म्हजो सभाव बरो न्हय म्हूण सांगून म्हजे लग्नीक जिविताचो खून केलो। ताचो राग म्हज्या मनान अजून शिस्ता। 5वो उपदेश आमकां सांगता जिवेशी मारूं नाय। हो उपदेश मनान दवरून शुवर्तमानान जेजू शिकोवण दिता। जिवेशी मारता ताका न्याय सभेच्या कास्तीचें फोर्मण, पूण पेल्याचो राग दवरून रावता ताकाय कास्तीचें फोर्मण। तूं घडल्यो म्हणीत महा धर्म सभेचें कास्तीचें फोर्मण। तूं देव धर्म नासलोलो म्हणीत उज्याच्या एमकोणाची कास्त। आनी फुडें म्हणटा पेल्या आनी कितेंच आसल्यार वेदी मुखार आमची भेट मानून घेवचो ना। वेळान हांव तुमकां मेळची ना। मातेवाच्या पुस्तकांत 5व्या आवेश्वरान 26वें बोलीं नुस्तो मनीस म्हाका संतोश केदींच ना। संतोश भोगता राग येवप ही मनशाची अस्कोताय। जायते पावस वयर सांगलां त्या चेडवा भशेन जिविताचो खून जाता तेन्ना सोंपेपणी विसरूंक जायना। पूण राग दवरून रावल्यार जेजू आमकां मेवना। देखून आमकां केल्लें वायट आमी जेजूच्या हातान घालून कुसक्या मेकळी शांती जियोया। म्हजो तारव चूक करप मनशालें, पूण बक्षणें दिवप देवाचें हें मनान दवरात।